नमस्कार, म्हजें नांव शिल्पा चोडणकर। हांव एक फार्मसिस्ट जावन आसा। गोवा कॉलेज ऑफ फार्मसींतल्यान हांव 2002 पास आउट जाल्लें। पास आउट जाल्या उपरांत हांवें चिंतिल्लें की हांव म्हजें स्वताचेंच अशें कितें तरी करतलें म्हणून, पूण फायनान्सिसाची कमी आसल्या कारणान सदांच खंय तरी फाटीं उरतालें। सो जॉब घेतलो हांवें आनी बरीच वर्सां हांवें मेडिकल रॅप म्हणून काम केलें। थंय एक्सटेन्सिव ट्रॅव्हलिंग असल्या कारणान जे जिवाक त्रास जाताले, शक्य जायनाशिल्ले, पावसान वतान भर वतान उपाशी भोंवप आनी त्रास जाताले खूपच। सो विचार मनान सदांच आशिल्लो की स्वताचें कितें तरी चालू करपाक जाय आनी करतलेंच। आनी मेडिसीन लायन हॅज बीन माय पॅशन एंड फॉटे। सो दुसरी गजाल कितें आशिल्ली की मया गांवान अशें कोणा खातीर फार्मसी हांगा नाशिल्ली लोकां खातीर। सगळ्या लोकांक आमकां बिचोले वयचे पडटाले ना तर म्हापसा। इच्छा आशिल्ली की स्वताचीच अशी फार्मसी हांव घालतलें। म्हज्या पप्पाची इच्छा आशिल्ली की तो स्वता म्हाका घालून दितलो अशें म्हणून, पूण ते फायनान्सीस नाशिल्ल्या कारणान खूब कठीण जातालें आनी खूब तेंप लागलो हें चालू करपाक। सो आतां जेन्ना हांव न्यू ऑपॉर्च्युनिटीज सोदतालें की कितें करतलें हांव काय अशें म्हणून, हांव एक दीस पंचायतीन गेल्लें। थंय म्हाका EDCचो स्टाफ आयिल्लो आशिल्लो। So I happened to meet them over there and they were conducting a session about CMRY scheme. So हांवें म्हजो प्रोसेस चालू केलो, पंचायतीची लायसन्सीस आनी बाकीचे जे कितें आशिल्ले ते परमिशन्स घेवन हांवें प्रोसेस चालू केलो आनी इतलो बरो गायडन्स EDCंतल्यान मेळ्ळो म्हाका। तांचो स्टाफ इतलो कोऑपरेटीव आशिल्लो। सो ज्या जाग्यार कितें अडचणी आयल्यो त्या जाग्यार मॅडमीन गायड करून फुडें वचून विदीन ऑलमोस्ट 2 months ऑफ टायम सगळो प्रोसेस कंप्लीट जावन आयज ही फार्मसी म्हजी उबी जाली। सो टोटल क्रेडिट गोज टू एक्चुअली EDC फॉर बॅकिंग मी अप फॉर माय विजन। आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार जो आमचो स्वयंपूर्ण गोंयचो जो विजन आमचे चीफ मिनिस्टर घेवन आसात, तांकां स्वयंपूर्ण करप, सेल्फ रिलायंट करप, ताच्या खातीर खुबश्यो गव्हर्मेंट स्किम्स घेवन आयिल्ल्यो आसा। ताच्या पैकीच ही एक CMRY स्कीम जाचो फायदो हांवें घेतलो। रोजगाराच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज दुसऱ्यां खातीर ओपन करून दवरच्यो। वन पर्सन मे हॅव एन आयडिया and others can join in and where it can open up the opportunity for employment and more employment. So धन्यवाद म्हणटा मनापासून, मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा EDC डिपार्टमेंट आनी आयज आमच्या CM सराक की ही स्किम्स इतले हितून आमकां अवेलेबल करून दिली म्हणून। धन्यवाद।